नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज छत्तीसगडमधल्या बस्तराच्या विभागीय मुख्यालय आशिल्ल्या जगदलपुरांत बस्तर पांडू महोत्सवाचें उक्तावण केलें. उक्तावण कार्यावळीत उलयतना राष्ट्रपतींनी म्हळें की बस्तरांतले लोक ह्या उत्सवा सारकी जीण जगतात. छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए, आदिवासियों के लिए, अंडर प्रिविलेज के लिए समर्पित है. इसीलिए मुझे लगता है इसका सुविधा लेना चाहिए. और बस्तर पांडू महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान देश आनी जगाक बस्तर प्रदेशाच्या समृद्ध आदिवासीची संस्कृतीची झलक मेळटा. छत्तीसगडचे राज्यपाल राम इंडेका आनी मुख्यमंत्री विष्णुदेव साई हे ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. छत्तीसगडाच्या विकास कामाविशीं आनी माओवादाविशीं उलयतना राष्ट्रपतींनी म्हळें, सरकार छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए, आदिवासियों के तो एक क्षेत्र बस्तर पांडू महोत्सवा अंतर्गत 9 फेब्रुवारी मेरेन विभागीय स्तरावरील स्पर्धा आयोजित करतात. कृषी आनी शेतकरी कल्याण मंत्री शिवराज सिंह हांणी भारत अमेरिका व्यापार अंतरीम व्यापार कबलातीचें कौतुक केलां आनी म्हळां की ह्या कबलातीक लागून भारतीय शेतकारांक पुराय संरक्षण दिलां. चव्हाण हांणी दुग्धजन्य पदार्थ, धान्य आनी भाजी ह्या सारक्या उत्पादनांत शेतकारांक सुरक्षितता दिवपाचेर उजवाड घालो आनी शेतकारांचें हित अत्यंत म्हत्वाचें आसा अशें म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मलेशियाच्या 2 दिसांच्या अधिकृत दौऱ्यार गेल्यात. तांच्या प्रस्ताव निवेदनात तांणी म्हळां की मलेशियाचे प्रधानमंत्री अनवर इब्राहीम हांचे कडेन तांची चर्चा संरक्षण आनी सुरक्षेतलें सहकार्य वाडोवप, आर्थीक आनी नाविन्यपूर्ण संबंद मजबूत करप आनी परस्पर हिताच्या उदेत्या क्षेत्रांत सहकार्य वाडोवप हाचेर केंद्रीत आसतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी आयज सांजे क्वालालंपूर हांगा सलामत दातांग मोदीजी ह्या सामुदायिक कार्यावळींत उपस्थित आसात. ह्या कार्यावळींत सुमार 15,000 भारतीय डायस्पोराचे सदस्य सहभागी जाल्यात. प्रधानमंत्री मोदी आनी मलेशियाचे प्रधानमंत्री अनवर इब्राहीम हांच्या जोड पालवान डायस्पोरा कार्यावळींत उलोवप केलें, जे दोनूय देशां मदले द्विपक्षीय संबंदांची वाडती उबदारता आनी खोलाय प्रतिबिंबीत करता. मलेशियांतल्या भारतीय समुदायाच्या म्हत्वाच्या भुमिकेचेर उजवाड घालतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें की डायस्पोरा भारत आनी मलेशिया मदलो बरो संबंद म्हूण काम करता आनी तांच्या इतिहासीक इश्टागतीचो एक घटमूट आधारस्तंभ आसा अशें तांणी मुखार म्हळें. 2026-27 केंद्र अर्थसंकल्प देशाचो जीडीपी वाडोवप, दर्जेदार उत्पादन वाडोवप, मुळाव्यो सुविधा मजबूत करप, गरीब आनी उपेक्षितांचें उत्थान करप, तरणाट्यांक सक्षम करप आनी बायलांच्या फुडारपणा खाला विकासाक प्रोत्साहन दिवप हाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें पुदुचेरींतल्या पत्रकार परिशदेंत उलयतना केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण संसदीय कामकाज राज्यमंत्री डॉ एल मुरुगन हांणी म्हळां. अर्थसंकल्पांत तरणाट्यांक केंद्रस्थानार दवरला आनी देशाच्या विकासाच्या मुखावेल्या स्तरार व्हरपाक ताचें योगदान वापरपाचें उद्दिश्ट आसा. अंतरीम कबलातीच्या चौकटीक लागून परस्पर फायदेशीर भारत अमेरिका व्यापार भागीदारी साकार जातली अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी सांगलां. सोशल मिडिया पोस्टार डॉ जयशंकर हांणी म्हळें की ह्या चौकटीक लागून भारतीय निर्यातदारांक बाजारपेठेंत अदीक प्रवेश आनी संदी मेळटली. मेक इन इंडियाक प्रोत्साहन दिवपी नवीन संदी उगडल्यात. मजगतीं संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी भारत अमेरिका अंतरीम व्यापार कबलातीचें वर्णन भारताच्या अर्थीक प्रवासांत एक धोरणात्मक टप्पो दर्शोवपी एक म्हत्वाची चौकट म्हणून केलां. संवसारांतलें एक व्हडलें प्लास्टीक प्रदर्शना पैकी एक प्लास्ट इंडिया 2026 नवी दिल्लींत चालू आसा. उत्पादनाच्या फुडारपणा खाला वाड आनी व्हड्या प्रमाणांत रोजगार निर्माण करपा खातीर उत्पादन आधारीत वाड तयार करपाचेर 6 दिसांच्या कार्यावळीचो हेत आसा. भारत आनी श्रीलंका संयुक्तपणान आयोजीत करपी आयसीसी दादल्यांच्या T20 विश्वचषक 2026 आयज सुरवात जाल्या. पाकिस्तान आनी नेदरलँड हांचे मदली सुरवातीची मॅच कोलंबोच्या सिंहली स्पोर्ट्स क्लबात जाली. दुसरी मॅच दनपारां 3 वरांचेर कोलकाता हांगाच्या इडन गार्डन्सांत वेस्ट इंडीज आनी स्कॉटलंड मदीं जाली आनी आतां 7 वरांचेर भारत आनी UAE मदीं खेळ सुरू जातलो. भारतीय हवामान विभागान आज उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम मध्य प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयांत दाट धुगे उरपाचो अंदाज उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.